नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज 12,200 कोटी रुपयांच्या कल्याणकारी येवजण्यांचो बसयलो बुन्यादी फातर. दिल्लीत परिवर्तन रॅलीक केले संबोधीत. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी दिल्लीत एनसीसी कॅम्पाचे केले उक्तावण. एनसीसी कॅडेट्सांक देशहित पयले हाची दिली जाणविकाय. सेंट फ्रांसिस झेवियर हांच्या कुडीच्या प्रदर्शनाचो समारोप सुवाळो आयज जालो. आर्चबिशप फिलीप नेरी फेराव हांणी भेटयले निमणे मीस. भाजपा संघटन वेंचणुके संदर्भात प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी घेतली बसका. वेंचणुके विशीं दिली सविस्तर माहिती. आणि भारत आणि ऑस्ट्रेलिये मजगतीच्या 5 खेळामाळेतलो कस लावपी क्रिकेट खेळ ऑस्ट्रेलिया पंगडान 3-1 गुणांनी जिखलो. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आपल्या दिल्ली भेटेत 12,200 कोटी रुपयांच्या कल्याणकारी येवजण्यांचो बुन्यादी फातर बसयलो. ह्या येवजणेत साहिबाबाद आनी न्यू अशोकनगर हांगच्या नमो भारत कॉरिडोराचे उक्तावण तांणी केलां. दिल्ली जनकपुरी शारांतल्या कृष्णा पार्काचे उक्तावण तांचे हस्तुकी आयज जालें. दिल्लींतल्या केंद्रीय आयुर्वेदीक संशोधन केंद्राचो बुन्यादी फातर प्रधानमंत्र्यांनी बसयलो. हाचे पयलीं गाझियाबाद ते सहाराबादच्या 13 किलोमिटर अंतराचेर तांणी रेल्वे प्रवास केलो. ह्या वेळार तांणी माणकुल्या भुरग्यां वांगडा भासाभास केली. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी परिवर्तन रॅलीक संबोधीत करतना आम आदमी पक्षाचेर खर टिका केल्या. दिल्लीचे लोक आपणाचेर आपाची आपदा स्वीकारपाक आता तयार ना अशें तांणी सांगलें. निर्णय, नीति और निष्ठा, इनका बहुत महत्व होता है, लेकिन आपदा वालों की नियत और निष्ठा पर ही सबसे बड़ा सवाल है. आप याद करिए, जन लोकपाल के मुद्दे पर इस पार्टी का जन्म हुआ. भ्रष्टाचार हटाना ये उनका मुख्य मुद्दा था, लेकिन आज इस पार्टी के ज्यादातर नेताओं पर करोड़ों के भ्रष्टाचार के मुकदमे हैं. दिल्ली में आपदा ला करके, दिल्ली को आपदा में घेर करके तबाही की ओर ले जा रहे हैं. थळाव्या सरकारान दिल्लीत संकटात संकटां हाडल्यात अशें म्हणत प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें की गरजेच्या दिसांनी उदकाचें संकट, पावसाच्या दिसांनी हुंवाराचें संकट आशिल्लें. तशेंच कोरोनाच्या वेळार दिल्लींतले लोक ऑक्सिजना खातीर याचना करताले, तेन्नाच थंय शीश महाल बांदपाचें काम चलतालें अशी खर प्रतिक्रिया प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायल्या. आज ही एक बड़े अखबार ने सीएजी रिपोर्ट के आधार पर शीश महल पर हुए खर्च का खुलासा किया है. और साथियों, आपको ये जान करके पीड़ा होगी, दर्द होगा, अरे पूरे देश के लोग चौंक जाएंगे जब दिल्ली के लोग कोरोना से जूझ रहे थे, जब दिल्ली के लोग ऑक्सीजन और दवाओं के लिए भटक रहे थे, तब इन लोगों का पूरा फोकस अपना शीश महल बनवाने में था. इन्होंने शीश महल का भारी भरकम बजट बनाया. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नमो भारत रेल्वेत प्रवास केलो आनी सान भुरग्यां कडेन भासाभास केली. तशेंच तांच्यो कविता आयकल्यो. तेचपरी रेल्वेंतल्यो चालक आनी हेरां कडेन प्रधानमंत्र्यांनी उलोवप केलें. पळोवया तांच्यो ह्यो कांय प्रतिक्रिया. लगा, मैंने उनको कविता सुनाई थी और ये मेरी मैम का ड्रीम था कि मैं उनके पास जाऊँ और उनको कविता सुनाऊँ. जब मैं अपने स्कूल में कविता सुनाती थी ना, तो वो बोलती थी कि मैं मोदी जी के पास जाऊंगी तो वो बहुत खुश होंगे। और उन्होंने मेरी स्पीच भी बहुत अच्छे से सुनी है, मतलब कविता बहुत अच्छे से सुनी है। वो मकान एक मकान था जो कभी रिपेयर वगैरह नहीं बना था, तो मोदी जी के शासनकाल में ही वो हमें नया घर मिला है प्रधानमंत्री आवास विकास योजना से। बात करके बहुत अच्छा लगा। उन्होंने जिस तरह से बच्चों का उत्साहवर्धन किया, जैसे हम लोग का उत्साहवर्धन किया, वो बहुत ही प्रेरणादायक है और उनके जीवन से हमें बहुत ही इंस्पिरेशन भी मिलती है। जैसे वो देश हित में काम करते हैं तो हम भी वैसे ही देश हित में काम करना चाहते हैं। उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आयज नवी दिल्लींतल्या कॅम्पात एनसीसी गणतंत्र कॅम्प 2025 चे उक्तावण केलें। ह्या वेळार उलयतना तांणी एनसीसी कॅडेट्सांक मार्गदर्शन केलें आनी राष्ट्रहित पयलें हाची जाणविकाय करून दिली। A nation first approach. No nation in the world can grow unless its citizens are deeply committed to nationalism. Nationalism has to override all other interests, personal or organizational. Nation first approach has to be our only approach. Maintain these qualities as a tribute to our motherland. दरेका नागरिकान सैमाची राखण करीत आत्मनिर्भर भारत कार्यावळीक तेंको दिवंक जाय अशें उपराष्ट्रपती धनखड हांणी मुखार सांगलें। सर्जन करना चाहिए। स्वदेशी और आत्मनिर्भरता आत्मनिर्भर भारत के प्रतीक हैं, इनको बढ़ावा देना चाहिए। नागरिक कर्तव्य प्रत्येक नागरिक को प्रगति का पथ प्रदर्शक बनाते हैं। दिल्ली भाजपा प्रदेशाध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा हांणी दिल्लीचे आदले मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांचेर आयज तिखट शाब्दीक बाण सोडले। तांणी सांगले की शीश महाल बांदकामात थारायल्ल्या निधी परस 3 पटीन अधीक खर्च जाला। लागीं लागीं 33 कोटी रुपया ह्या वास्तूच्या निर्माणात खर्च जाल्यात अशें ऑडिट रिपोर्ट सांगता। दिल्ली में जो अरविंद केजरीवाल ने भ्रष्टाचार के पैसे से शीश महल बनाया है, अपनी अय्याशी पे जो पैसा खर्च किया है वो दिल्ली के जनता का टैक्स का पैसा था। आज जो ऑडिट रिपोर्ट आई है ये अभी पूरी नहीं है। 33 करोड़ की संभावना बताई गई है। अभी कुछ खर्चे ऐसे हैं जो छुपाए गए हैं और जैसे जैसे वो खुलासे होंगे, ये 70 से 80 करोड़ का मामला है जो अरविंद केजरीवाल ने अपने ऐशो आराम के लिए दिल्ली के टैक्स पेयर का पैसा लूट के लगाया है। तो दिल्ली वालों को अब सोचना पड़ेगा कि एक आपदा सरकार जिसने आपदा के समय दिल्ली को आपदा में डाला है और कैसे दिल्ली को लूटने का काम किया है, ये खुलासे जैसे जैसे खुलेंगे इन भ्रष्टाचारियों का नंगा चेहरा सामने आएगा। भाजपाचे म्हणयारे शहजाद पूनावाला हांणी दिल्लीचे आदले मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांचेर आरोप करीत प्रश्न केला की सरकार सीएजीचो नियाळ विधानसभेत मांडपाक कित्याक तयार ना। शीश महल तो भ्रष्टाचार का महल है ही। अब सवाल ये बनता है, ये केवल शीश महल के रेनोवेशन का नहीं था, सवाल था मानसिकता के रेनोवेशन का। जो स्वराज की बात करते थे शराब पे आ गए, जो छोटे घर में रहने की कस्में खाते थे वो शीश महल में रहने लगे, जिन लोगों ने कहा था कि भ्रष्टाचार पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे वो लालू प्रसाद यादव के साथ आ गए, अन्ना को छोड़कर लालू पे आ गए, झाड़ू से दारू पर चले गए। और आज इसीलिए शीश महल में जो अंदर था वो दिखाने के लिए तैयार नहीं थे केजरीवाल, और ना रिपोर्ट टेबल होने दे रहे केजरीवाल और आम आदमी पार्टी। दिल्लीतल्या वेंचणुके खातीर वेंचणूक आयोगान जागृताय अभियान सुरू केलां। नवी दिल्लीतल्या वाठारांत वेंचणूक आयोगाच्या पंगडान दृष्टीबाधित मतदारांकडेन भासाभास करून मतदाना विशीं जागृताय केली। ह्या अभियाना संदर्भात नवी दिल्लीतले डीएम सन्नी कुमार सिंह हांणी म्हायती दिल्या। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा एम्फेसिस करता है कि जो इलेक्शन होने चाहिए वो ट्रूली एक्सेसिबल होने चाहिए, इंक्लूसिव होने चाहिए, हर तरीके के लोग उसमें पार्टिसिपेट कर पाएँ। और ये हमारी टीम ने, जो स्वीप की टीम है और नई दिल्ली डिस्ट्रिक्ट की, उन लोगों ने रीच आउट किया। इस टाइम पे बहुत सारे लेफ्ट आउट वोटर्स जो थे, इवन होमलेस थे या फिर इस तरीके के विजुअली इम्पेयर्ड या पीडब्ल्यूडी वोटर्स हैं, हम लोग उनको रीच आउट करके उनको रजिस्टर कराया। हम फील the democracy wall बनाएंगे वहाँ पे, ताकि वो वहाँ पे जाके उस चीज़ को फील कर पाएँ। उसके भी टेक्टाइल मॉडल्स हम लोग बना रहे हैं। दृष्टीबाधित भुरगे पयलेच खेपे दिल्लीत मतदान करपाक वतात। ह्या वेळार तांच्या तोंडार खूब खोशी आशिल्ली। एक ब्लाइंड पर्सन के लिए भी आप ऐसी चीज़ें कर रहे हैं, तो ये भी एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। और ये भी एक बात है कि कोई भी अब जो ब्लाइंड या कोई भी आदमी होगा वो इससे वंचित नहीं रह पाएगा और सब लोग अपना अपना योगदान दे पाएंगे वोट डालने के हिसाब से। प्रयागराजातल्या महाकुंभ धर्मीक उत्सवाक आखाड्यांचे आगमन जावपाक सुरवात जाल्या। शेनवारा निरंजनी आखाड्याचे आनी नागा आखाड्याचे साधू संत महाकुंभाक पावले। निरंजनी पीठाधीश्वर स्वामी कैलाशानंद गिरी हांणी प्रयागराजात प्रवेश केलो। सध्या साधू संतांच्या आनी भाविकांच्या सेवे खातीर आनी संरक्षणा खातीर प्रशासनान नेटान तयारी सुरू केल्या। प्रयागराजात सध्या संत महात्मा आनी ऋषीगण आनी तशेंच सनातनाचे धर्मीक लोक पावपाक लागल्यात। संत महात्मा प्रयागराजाच्या धर्तरेर पांय दवरून भक्तीत विलीन जाल्यात। प्रयागराजातल्या महाकुंभा विशीं साधू संतांचे म्हणणें आयकुयात। खबरापत्रात आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव। श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। भारतीय नौसेनेन विशाखापट्टणमाच्या रामकृष्ण दर्यादेगेर ऑपरेशन डेमो केलो। ह्या वेळार तांणी नौसेनेच्या प्रतिभेचे दर्शन लोकांक घडयलें। ह्या सोबीत कार्यावळीत नौसेनेन संचालन आनी उत्कृश्टतेचे प्रदर्शन केलें। ह्या डेमोत कितल्योश्योच युद्ध नौका, हेलिकॉप्टर्स आनी पाणबोटींनी वांटो घेतिल्लो। समारोपाच्या कार्यावळीत नौसेनेन बीटिंग the treat कार्यावळ घडोवन हाडली। ह्या वेळार लेझर आनी ड्रोन शोचें आयोजन जाल्लें। ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री चंद्रबाबू नायडू, नौसेना कमांडाचे flag commanding chief Rajesh Pendharkar आनी नौसेनेचे हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले। लाखांनी लोकांनी ह्या आकर्शक कार्यावळीचो आस्वाद घेतलो। मेट्रो येरादारीचे जेन्ना नांव येता तेन्ना भारत देशाचें नांव मुखार येता। देशांतल्या 5व्या सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्थेच्या भारत देशांत मेट्रो येरादारी नेटान वयर सरता। सद्याक भारताचे मेट्रो मार्ग 1000 किलोमीटर मेरेन पावल्यात। 2014 वर्सा मेट्रो मार्गाची क्षमता फकत 248 किलोमीटर इतली आशिल्ली। 2004 वर्सात फकत 5 शारांनी मेट्रो सेवा मर्यादीत आशिल्ली। हालींच्या 10 वर्सात मेट्रो सेवा 4 पटींनी वाडल्या। नमो भारत नेटवर्क 23 शारांनी 1000 किलोमिटराचेर पावला। ते भायर लागीं लागीं 1000 किलोमीटर मेट्रो रेल सेवा निर्माणाधीन आसात। ह्या 10 वर्सात दर वर्सा मेट्रो सेवेचो वापर करपी भोंवडेकारांची संख्या 10 पटींनी वाडल्या। 1 कोटी वयर भोंवडेकार दर दिसा मेट्रो सेवेचो लाव घेतात। राज्यसभा खासदार स्वाती मालिवाल हांणी आम आदमी पक्षाचेर खर टिका केल्या। पंजाबातल्या बायलांक उतर दिल्ले 1000 रुपया आम आदमी पक्षान अजून दिवंक ना अशें म्हणून तिणी टिका केली। आपल्या एक्स संकेतस्थळाचेर म्हायती दितना तिणें सांगलें की 2022 पंजाबातल्या दरेका अस्तुरेक एका म्हयन्याक 1000 रुपया खात्यान घालपाचें उतर आम आदमी पक्षान दिल्लें। सद्याक 2025 वर्स उजवाडले तरी तांच्या खात्यात एकूय पयसो येवंक ना। हाचो हिशोब केलो जाल्यार दरेका बावलेक 30,000 वयर लुकसाण जाला अशें तिणें म्हळां। हो सगळो पयसो पंजाबांतले चार्टर्ड विमान आनी हेलिकॉप्टर्स हांचेर खर्च केला। सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या पवित्र कुडीच्या दर्शनाचो आयज समारोप जालो. से कॅथेड्रल चर्ची पासून बेसिलिका चर्ची मेरेन ह्या सुवाळ्या निमतान मिरवणूक काडिल्ली. निमणी प्रार्थना सभा आयज जाली. सुमार 80 लाख भाविकांनी पवित्र कुडीचे दर्शन घेतले. आयज सकाळी 9:30 वरांचेर सेंट फ्रांसीस झेवियराची कूड सेंट कॅथेड्रल इगर्जींतल्यान बेसिलिका इगर्जे मेरेन हाडली. चर्चीचे फादर आनी कांय वेचीक लोकांनी मिरवणुकीत वांटो घेतिल्लो. आर्चबिशप फिलीप नेरी फेराव हांच्या फुडारपणा खाला निमणी प्रार्थना सभा जाली. 21 नोव्हेंबराक ह्या सुवाळ्याक सुरवात जाल्ली. जाणांनी हांगा येवन पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतलो. देवाच्या उतराचो संदेश स्विकारून आमचो भावार्थ आमी खोलायलो. कुमसराचो संस्कार घेवन जायत्यांनी आमी आमचें जिवीत नव सोरायलें. पिराजिताच्या आनी मागण्याच्या मनान बाग्योन फ्रांसीस शावियराच्या रेलिकांक नोमान करून तांचो उमाव घेवन ताणें परगटलेल्या शुभ वर्तमानाची खुशालकाय आमी ह्या दिसांनी दाखोवण्यांच्या दिसांनी अणभवली. बाबा भयणीनो, आयज आमी जेजूची आप परगटणेची दोबाजीक परब समोरमता आनी हे दोबाजीक दाखोवणेची बाग्योन फ्रांसीस शावियराच्या रेलिकांचे दाखोवणेची संपादनी करता. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या कुडीच्या प्रदर्शना संदर्भात उलयतना आदले राज्य माहिती आयुक्त जुइनो डिसोजा हांणी प्रदर्शनाच्या तयारी विशीं मत उक्तायला. The way the arrangements are made, perfect. It was an exposition that will be remembered for centuries to come. संघटनात्मक वेंचणुके खातीर भाजपाच्या संघटन वांगड्यांची बसका जाली. प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे आनी हेर संघटन अधिकारी ह्या बसकेत हाजीर आशिल्ले. संघटनात्मक वेंचणूक कशी जातली, दरेका जिल्ल्यां खातीर कितले वांगडी आसतले ह्या संदर्भात प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी म्हायती दिल्या. जनता पार्टी की कोर टीम बैठक हुई और हमारे जो संगठनात्मक चुनाव है इसके बारे में जो अभी बूथ का पूरा हमारा चुनाव कंप्लीट हुआ, मंडल का चुनाव कर रहे हैं. टोटल 40 मंडल में से 36 मंडल हमारे क्वालिफाई हुए हैं और कंसेंसस कर पे 36 मंडल में चुनाव का नॉमिनेशन शुरू हो रहा है. हमारे मंडल के बाद हमारे दोनों जिला के भी चुनाव हो जाएगा और जिले के लिए दोनों जिले के लिए 3 नामांकन हमने दिल्ली में भेजे. उनमें से उनका भी नाम तय होने के बाद 12 तारीख से पहले जिला का चुनाव हो जाएगा और स्टेट प्रेसिडेंट के चुनाव के लिए गोवा में से हमारे 6 नामांकन, 6 अलग अलग नाम हमने भेजे और उसका बाद में यानी जनवरी एंड तक भारतीय जनता पार्टी का पूरा चुनाव जो है वो गोवा का पूरा हो जाए. फ्रांसाच्या करियर स्ट्रायक ग्रुपा वतीन FNS Charles de गौली ही झुजा बोट 3 तारखेच्यान गोंयच्या भेटीर आसा. 9 जानेवारी मेरेन ती गोंयांत आसतली. हे भेटे फाटल्यान दोनूय देशां मदलो नौसैनिक संबंद वाडोवपाचो उद्देश आसा. ह्या दरम्यान 42व्या वर्सुकी वरुण ह्या द्विपक्षीय कवायतीत ते वांटेकार जाले. विंग कमांडर गुलेलियम डेनिस हांणी ह्या संदर्भात म्हायती दिली. 6, I think it's a bit of a dream right now. But if you want to talk about the 5th generation aircraft and the Rafale, actually the generation aircraft can be a bit subjective. The Rafale is a bit subjective topic. The Rafale is not stealthy, that's the point. But it has been built from the very scratch to be an omnirole fighter, to be able to do all the mission at the same time, which is one of the features of the 5th generation aircraft. And actually we are able to upgrade it like every 2 years. This is Rafale F4.1, we will have F4.2 in 2 years. So we've got pretty much a new software update or hardware update every two years, which helps us to get all the new equipments, the new sensors, the new weapons, to be still relevant operationally, even against 5th generation. Fast patrol vessel ह्या बोटीचे काल लोकार्पण जालें. गोवा शिपयार्डांत हो सुवाळो जालो. वंदना अग्रवाल हांचे हस्तुकी ह्या बोटीचे लोकार्पण केलें. ह्या वेळार उत्पादनाचे संरक्षण सचीव IAS Sanjeev Kumar आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या संदर्भात घुंवळी वखदां, येरादारी आनी हेरगिरीचेर नियंत्रण हाडपाक भारताच्या शिमेचेर ही बोट गस्त घालतली अशें संजीव कुमार हांणी सांगलें. It's my pleasure and privilege to be part of this launch ceremony, the third and fourth fast patrol vessel of Indian Coast Guard as part of 8 FPV being made by GSL for Indian Coast Guard. These vessels being constructed with precision and excellence at Goa Shipyard Limited epitomize our nation's stride towards Atmanirbharta and innovation in defense shipbuilding. It is indeed a noteworthy moment that within just 70 days of simultaneous launching of 2 FPVs using the ship lift system, today we are going to witness launch of next 2 vessels using 2 distinct methods, one from the conventional ship way and others using the state-of-the-art ship lift system. Goa शिपयार्डाचे कार्यकारी संचालक ब्रिजेश कुमार उपाध्याय हांणी ह्या बोटी विशीं खोलायेन म्हायती दिल्या. A matter of immense pride and privilege for me to welcome you to the launching ceremony of third and fourth FPVs of the series of 8 FPVs project, which are being launched within short gap of 2 months since the launch of first pair of FPVs in end of October 2024. Before I elaborate on the details of the FPV project, I would like to take a moment to introduce our visionary leader, Shri Sanjeev Kumar, Secretary Defense Production. His distinguished career is the testament to his exceptional leadership and transformative abilities across diverse domains. खबरापत्रात आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव. ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। पिछले दशकों में हमारे शहर बदल गए हैं। बढ़ता तापमान और पानी की सतह गिरती जा रही है और इसका सीधा प्रभाव हम पर और हमारे परिवार पर पड़ता है। इसका विकल्प क्या है? धरती करे पुकार का ये एपिसोड देखिए इस शनिवार रात 10:30 बजे डीडी नेशनल पर, और क्विज में भाग लेना न भूलिएगा। सही उत्तर देने वालों को पुरस्कृत किया जाएगा। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. उत्तर भारतात सद्याक थंडीचे ल्हार पातळ्ळां. उत्तर भारतांतले दरेक दोंगर दोंगुल्ल्यो बर्फाची चादर घेवन बसल्यात. चडशे कडेन तापमानाचो पारो 0 सकयल गेला. लोकजीण आनी येरादारीचेर हाचो मोठो परिणाम जाला. तरी आसतना संवसारभरांतल्या आनी देशभरांतल्यान आयिल्ले भोंवडेकार ह्या वाठारांत स्वर्ग सुखाचो आनंद घेतात. भोंवडेकारांनी आपल्यो अणभव उक्तायल्या. बहुत अच्छा फील हो रहा है. This is once in life time experience for each one of us. This is so beautiful. Mini Kashmir, mini Switzerland बोलते हैं इसे, तो वो पूरे अच्छे तरीके से जस्टिफाई हो रहा है. And this is so good, such refreshing day out, refreshing weekend for each one of us. अगर कोई बीमार है ना, चाहे वो किसी चीज़ से बीमार हो, एक बार पहाड़ों में आके आ जाए ना, सारी बीमारियाँ, सारा रोग सब डूल जाएंगे। इन पहाड़ों की वादियों से एक बस बोलना चाहूँगा कि काश ये हर ऐसी वादियाँ हर जगह पे हों और हर एक माहौल ऐसा हो। इंडिया के बाहर जाने का ड्रीम क्यों है जब इंडिया में हर तरह का क्लाइमेट है, तो बाहर क्यों जाना? हर तरह के लोग, हर तरह का प्यार। और कसम से भाई साहब बता रहा हूँ, सच में ये ड्रीम मेरा वंडरफुल है। आप आज देख रहे हैं कि मेरे पीछे बैकड्रॉप में अगर आप देखेंगे तो कितने टूरिस्ट यहाँ पर एंजॉय कर रहे हैं, जो कि पूरे हिंदुस्तान से यहाँ पर आए हुए हैं। यूपी, मेरठ, गाज़ियाबाद से थे लोग, दिल्ली से, अहमदाबाद से थे, मुंबई से थे। काफ़ी टूरिस्ट जो है यहाँ पर एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली इस साल का जो मैं बताऊँ, दिसंबर 2024 तक का जो टूरिस्ट है भद्रा में 5.5 पौने 6 लाख का फिगर हमने अप्रॉक्सीमेटली दिया हुआ है। भारत आनी ऑस्ट्रेलिये मजगतीच्या कस लावपी क्रिकेट खेळात ऑस्ट्रेलिया पंगडान खेळामाळ 3-1 अशी जिखल्या। सिडनीत जाल्ल्या खेळात ऑस्ट्रेलिया पंगडान भारताक 6 विकेटींनी हरयले। भारतान तांकां 162 धांवड्यांचें आवाहन दिल्लें ते तांणी 4 गडे वगडावन पुराय केले। 5 खेळामाळेंतल्या खेळात ऑस्ट्रेलियेन भारताक 3-1 गुणांनी हरयला। 10 वर्सां उपरांत ऑस्ट्रेलियेन बॉर्डर गावस्कर खेळ जिखला आनी संवसारीक कस लावपी क्रिकेट खेळात आपली सुवात निश्चित केल्या। आतां पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 33.7 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 19.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज 12,200 कोटी रुपयांच्या कल्याणकारी येवजण्यांचो बुन्यादी फातर तशेंच येवजण्यांचें केलें उक्तावण। दिल्लीत परिवर्तन रॅलीक केलें संबोधीत। उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी दिल्लीत एनसीसी कॅम्पाचें केलें उक्तावण। एनसीसी कॅडेट्सांक देशहित पयलें हाची दिली जाणविकाय। सेंट फ्रांसिस झेवियर कुडीच्या प्रदर्शनाचो समारोप सुवाळो आयज जालो। आर्च बिशप फिलिप नेरी फेराव हांणी भेटयले निमणे मीस। भाजपा संघटन वेंचणुके संदर्भात प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी घेतली बसका। वेंचणुके विशीं दिली सविस्तर म्हायती। आनी भारत आनी ऑस्ट्रेलिये मजगतीच्या 5 खेळामाळेंतलो कस लावपी क्रिकेट खेळ ऑस्ट्रेलिया पंगडान 3-1 गुणांनी जिखलो। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात। आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल DD news गोवाचेर तुमी पळोवपाक शकतात। तशेंच DD Goa channel आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD free डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवपाक उपलब्ध आसा। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT app सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्स। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवपाक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स हे ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।